कितें जालें, लोक म्हणटा की तुमी फाटी म्हटलेले की टर्म इम्प्रेशन बायोमेट्रीक आसा पळय तें ऑन होल्ड उरतलो, सस्पेंडेड उरतलो बिकॉज ऑफ कोर्ट, पूण आजुनूय नोटिफिकेशन येवना, ऑर्डर येवंक ना. हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की तसो तरेचो प्रोपोजल आमी केंद्र सरकाराक धाडिल्लो आशिल्लो. आतां तीन आमी रिमांयडर आमी केंद्र सरकाराक धाडिल्लो आसा, कारण सिवील सप्लाय डिपार्टमेंट आमचें टोटली अवलंबून हें केंद्र सरकाराचेर आसा. आनी सगळ्या राज्यांत जो आसा तो कायदो जो आसा सगळ्यांक एक समान लागू केल्लो आसा. तरी आसतना आमची डिफिकल्टीज आमी केंद्र सरकारा पर्यंत पावयले जाल्यार पर्सनली आमी जो कंट्रोलर जो आसा त्या कंट्रोलरा कडेन सुद्दां उलयलेले आसात. पावस आसात आनी पावसां खातीर प्रत्येक फेर प्रायस शॉपा सकयल आमचे शेड ना, भायर रावचे पडटात, आनी म्हणूनच थंब इम्प्रेशन जे आसा ते सस्पेंड करचे अशें म्हणून कांय गोश्टी आमी म्हणिल्लो आसा, पूण अजून पर्यंत आमकां रिप्लाय येवना, दोन फावट रिजेक्ट जावन आयिल्ले आसा. आनी तरी आसतना आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या प्रयत्नाच्या बरोबर कितें जाता तें पळय, एटलिस्ट बाय ऑगस्ट तरी आमकां मेळटा जाल्यार पळय. पूण हांव कशें आसा, हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें हें म्हाका खबर आसा, कारण जेदे वेळाचेर आमी सांगिल्लें आशिल्लें तेदे वेळाचेर आमी सगळें बायोमेट्रीक हें सस्पेंशन केल्लें आसा. पूण आनी एक गोश्ट आसा, जे खुबशे आतां पावसा आसले कारणान खुबशे वेपारी शॉपांनी नॅटवर्काचो प्रॉब्लेम आसा, आनी तेदे वेळाचेर आमी ऑफलायन मोडान तेंकां रजिस्टर मेनटेन करून रेशन कार्ड दी म्हणून सांगिल्लें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज पर्यंत पावलां मारिल्लीं आसा. लेट अस सी, लेट अस वेट एंड देन वी वील डिसायड. पूण सद्याच्या हितून कितें बायोमेट्रीक चलतलें हो बंद उरतलें, म्हणूनच हांवें म्हणलो न्ही की नॅटवर्क जर प्रॉब्लेम जर आसलो जाल्यार बायोमेट्रीक ऑथेंटिकेशन चलपाक शकना. आनी जर नॅटवर्क जर आसलें जाल्यार केंद्र सरकारान जे आमकां गायडलायन्स दिल्ले आसात त्या गायडलायन्सा प्रमाणे थंब इम्प्रेशन हें कंपलसरी केल्लें आसा. बाकीच्यो स्टेट जश्यो इम्प्लिमेंट करता तशें गोंय सुद्दां राज्य सुद्दां इम्प्लिमेंट आमकां करचें पडटलें, कारण फाल्यां सकाळीं आमी जर तांकां जर कंप्लाय जर तांचो फुलफील करना घडी एखादो तेंच्यानी आमचो जर कोर्ट जर आसा तो स्टॉप जर केलो जाल्यार परत तें कास्तीक जावपाक शकता. सो ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी ग्रॉसरी आयटम्स लो क्वॉलिटीचे येता म्हणूनय बाबा पडलेलो आसा. आमी प्रत्येक फेर प्रायस शॉप ओनराक आमी सांगिल्लें आसा लो क्वॉलिटीचो किंवां पुअर क्वॉलिटी जर आसा जाल्यार तुमी व्हरचें न्ही, आमचे मुखार दाखयचें. आमी अश्यो खुबशे म्हजे कडेन तरी अजून पर्यंत तरी एक सुद्दां कंप्लेन येयले ना, केन्ना मदीं एक कंप्लेन आयिल्ली आशिल्ली पूण ती कंप्लेन आमी वचोन हें केली. कारण पळय कशें आसा न्ही, जेन्ना एक शेतकाराक हें बरे पैकी खबर आसा, जेन्ना एक खुबसो कोठा जेन्ना एकठांय आमी साठयतात थंय घडी एखादें तें थोडो प्रॉब्लेम जावपाक शकता हें आमी मान्य करपाक जाय, कारण तर मनीस थंय भितर वचना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान अशें खंय जर प्रॉब्लेम जर आसले जाल्यार आमचे सिवील सप्लाय इन्स्पेक्टर जे आसात, सब इन्स्पेक्टर जे आसात, जे आमचे ऑफीस जे आसात प्रत्येक तालुक्या लेवलाचेर, त्या तालुक्या लेवलाचेर तुमी दोळे मुखार हाडचें. म्हाका काल आमदार आमचो इश्ट रेजिनाल्ड बाब ताणें म्हाका फोन केल्लो आशिल्लो, हांवें ताका सांगलें फेर प्रायस शॉप नंबराचो नंबर दी आनी जर तुका कितें प्रॉब्लम जर आसा जाल्यार त्या कन्सर्न डे हितून तूं कंप्लेन कर, हांव इमिडियटली आमच्या इन्स्पेक्टरां धाडून तें इन्स्पेक्शन करता. कारण सॅम्पल जें आसा तें आमी ग्रॉस रँडम सॅम्पल आमी टॅस्ट करता, रँडम सॅम्पल घेतले नंतर खंयचे गोडावन कितें पावता सगळें जर साकांचे आमी सॅम्पल जर घेवपाक जर पावलें जाल्यार इट इज नॉट फिजिबल ऑल्सो. आनी खंयचेच कडेन खंयच देशां भितर हें खंयच जायना, इवन स्वताचो वेवसाय सुद्दां जर आसलो जाल्यार तें जावपाक शकना. आनी म्हणूनच आमी कांय गोश्टी केल्ल्यो आसात की रँडम सॅम्पल आमी चॅक करतात त्या वेळाचेर आमी तेन्नाच आमी मुखार ती डिलिव्हरी करतात. जर कोणाकूय जर अशें चुकोवन जर आसलें आनी कंप्लेन जर आसली जाल्यार डेफिनेटली वी वेर गोईंग टू अटेंड द कंप्लेन.